नमस्कार. आम्ही आसात गांवकोराडा उसगांव हांगासर. म्हणजेच उसगांव सर्कला वयल्यान जो वाळपय वयता त्या रोडाक 1 किलोमीटर डिस्टन्साचेर जो रस्त्या पोंदच्यान एक साको आसलो तो रातच्यान अजीर्ण जावन पोंदाक वचपाक सुरवात जाल्या आनी त्या कारणान त्या मार्गा वयली सगळी वाहतूक बंद केल्ली आसा. सद्या तरी म्हाका दिसता एक 2 व्हिलर्स थंयसरल्यान सोडटात सिंगल सीट, पूण आनी म्हाका दिसता थोड्या वेळान हांगासर हो जो रस्तो पूर्णपणे पोंदाक वयतलो आनी थंयसरल्यान पूर्ण सगळी वाहतूक ही टोटली बंद जातली. तेन्ना संबंदीत सगळ्यांनी हांगासर नोंद घेवची. तशेंच हो जो लायटीचो खांबो आसा तो सारको त्याच साकवाचेर आसा आनी जसो साको मोडटलो जावं पोंदाक वयतलो त्याच बरोबर हो खांबोय पडपाची शक्यता आसा. तेन्ना सभोवती जे कोण भोंवता जावं 2 व्हिलर घेवन वयता येता तेंच्यांनी हेची जतनाय घेवची आनी आपल्या स्वताची काळजी घेवन ह्या मार्गांतल्यान ट्रॅव्हलिंग करचें. सद्या तरी अशें आसा की थंयसर गांवचे लोक जावं पुलीस प्रशासनाचे आमचे पुलीस थंयसर रावन लोकांची काळजी घेवपा खातीर हजर आसा. तेन्ना तरी पूण जरी तेंची नजर आड करून तुमी एवढ्यान एवढ्यान वचपाचो प्रयत्न करचो न्हू आनी जशें की स्वताची जतनाय स्वता घेवची आनी काळजीपुर्वक त्या रस्त्यांतल्यान ट्रॅव्हल करचें अशें तुमचे सगळ्या कडेन मागणी आसा.